आयज जर आमी हे तळे वाचयना जाल्यार फ्युचर जनरेशनाक आमी कितें उत्तरां दितले। आतांच्या घडयेक अशें जायत येयल्लेलें आसा, वर्सान वर्स ह्या तळ्याची दुर्दशा जायत येयल्लेली आसा। नमस्कार, हांव सचिन मयेकर। जे तुमी फाटल्यान पळयता हे लामगांव लेक, हे गव्हर्मेंटाचें तळें, WRDचें तळें, पण हे संकटाच्या घेऱ्यान आहा। फाटलीं कितलींशींच वर्सां तुमी पयले आसतले, न्यूजारूय पयले, सोशल मिडियाचेरूय पयले आसतले की ह्या तळ्यान चिखलाचें उदक मायनिंग कंपनीचें भितून सरता। आनी थोडीशीं वर्सां पयलीं मायनिंग कंपनीची माती येयल्ली आनी फाटल्या सायडीक तळ्याच्या सगळ्या सरावंडींग सीड डिपॉझीट जाल्ली आनी तळ्यानूय गेल्ली आनी त्या टायमार लोक त्या सायडीक वचपाक शकनासले। आनी मागीर झाडां वाडलीं, तुमी पळोवपाक शकता बॅकग्रावंडान जशीं झाडां आहा तशीं। तळ्याच्या चारूय सायडींनी सगळ्याक झाडां वाडलेले, फक्त थोडोच पार्ट आसा तो क्लियर आसा। आनी माती खंयच्यान भितून येता ती सुद्दां आयज पळयतलो जाल्यार दाखोवंक गावचें ना। WRDन एकदां लामगांव शेतकरी संघटनेन दिल्लेल्या तक्रारीचेर हांगासर इन्स्पेक्शन केल्लेलें आनी तेज्या उपरांत रिपोर्टूय केल्लो आनी त्या रिपोर्टान सरळ सरळ सांगलेलें की मायनिंग कंपनीन हितून माती आनी तेंचें जें उदक आहा तें डिस्चार्ज करचें न्हू म्हणून। पण सातत्यान जवळपास 7-8 वर्सां जावं 9 वर्सां अशीं कितें जालीं आनी तरी आसतना तें थंय त्या कॉर्नराक चालूच आसा। आमी त्या सायडीक आतां वचपाक शकना, कारण एक गजाल म्हटल्यार हांगासर व्हडल्यान व्हडलीं मगरां आसा आनी दुसरी गजाल ते सायडींतल्यान झाडां वाडलेलीं आहा, त्या खाचींतल्यान वचपाक सामकें डेंजरस एरिया आसा। आनी बिबटे, आमी लेपर्ड म्हणटात, ते हांगासर ह्या जाग्यांचेर बसलेले दिसतात खूब जाणांक, म्हणून रिस्की जागा आसा। WRDक हांवें लेटर बरयल्लेलें हालींच एक्झिक्युटीव इंजिनियराक की WRD हो जो हे लामगांव जे लेक आसा हे गव्हर्मेंट लेक, WRDचे लेक, सो तेंच्यांनी इमिडिएटली हे जे सरावंडींग आसा तेजे चारूय बॉर्डर क्लीन करच्यो म्हणून, चारूय वाटेंतल्यान तेजी सायडी आहा त्यो क्लीन करच्यो म्हणून, आनी त्याच बरोबर तितून जे उदक डिस्चार्ज करता हे बंद करचें म्हणून, मायनिंग कंपनीन जी वाट करून सोडल्या ती इमिडिएटली बंद करचें म्हणून। पळोवया आतां ते कितें एक्शन घेता ते। नाजाल्यार ह्या तळ्यान परतून माती जर गेली जाल्यार ताका जबाबदार खंय तरी WRD सुद्दां आसतले। त्याच बरोबर ह्या तळ्याचें संरक्षण जावप चड गरजेचें आसा। संरक्षण म्हटल्यार वेटलँड ऑथॉरिटी ऑफ गोवा हेंच्या कडल्यान हे वेटलँड तळें जें आसा ती वेटलँड एरिया म्हणून डिक्लेअर करची अशें आमकां दिसता। जाता तितल्या बेगीन हेजी सुद्दां आमी एक लेटर ह्या WRD डिपार्टमेंटाक दितले आनी हेका वेटलँड डिक्लेरेशन करचें म्हणून सांगतले आनी हेजें संरक्षण करून येणाऱ्या पिळगेक हे तळें आसले तशें दवरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। सो ताका लागून हांव जे ऑथॉरिटीज आयज जे ही व्हिडियो पळयता तांकां सांगपाक सोदतां की त्या दिसा आमचे देशाचे पंतप्रधान माननीय मोदीजीन एक वॉटर कन्जर्वेशनाचेर सुद्दां भाश्य केल्लें मन की बात ह्या तेंच्या कार्यक्रमान, आनी तितून खंय तरी बालकृष्ण अय्याजी सर हेंच्यांनी खंय तरी बांयो मारून उदकाचे हे म्हणटा ते उदक आमी कन्जर्वेशन म्हणटा ताका हेल्प केलें म्हणटा। त्याच बरोबर जे बाकीचे पदाधिकारी जे राजकीय क्षेत्रानूय आसलेले लोक आनी ज्या सरकारी डिपार्टमेंटान पदाचेर आसलेले लोक जे आसा तांकां हांव एक मॅसेज दिवपाक सोदतां की आमचे पंतप्रधान इतले एफर्ट्स जर घालता आनी एप्रिशिएट करता जे लोकांनी बरें काम केल्लें आसा ताका, तशेंच हे जे तळें आसा ते हजारांनी लोकांक हे म्हणटा ते फायदेशीर, म्हणजे शेतां भाटां कडल्यान लोकांच्या पिवपाच्या उदका कडल्यान बऱ्या कार्या खातीर फ्युचरान हे करपाक शकता, वापरपाक शकता। ताका लागून जाता तितल्या बेगीन ह्या तळ्याचेर लक्ष मारून ह्या तळ्याचें जें काम आसा, तळ्याक प्रोटेक्शनाचें जें काम आसा तें बेगिनात हातीन घेवपाची चड गरज आसा। थँक्यू।